Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Kadamba आमचे वास्को सिटीचे येदे व्हडले बस स्टँड आहा, पूण म्हाका दिसता हांगा सदांच आश्वासनां दिली गेली, कांयच जावना. म्हाका दिसता दाजी सालकर आमदार जातकच वास्कोन कितें कितें जायत आसा आनी हें एक उदाहरण जावन आसा. हांगा फर्स्ट टायम टारींग रोडाचेर जाता. आमी सुरवातेकूच सांगिल्लें इलेक्शना पयलीं आमी दोगांय मेळून काम करतले, पूण आतां मेळून काम करता. सुरवात बऱ्यांतलो बरो जाल्लो आसा हो रोडाचो, 1.5 करोड जातले आनी म्हाका दिसता व्हडल्या प्रमाणान थिंग भितर कदंबा बस भितर येता थिंगा सारकें थिंगाय काबार जाल्लें आसा. ती एस्टिमेट ऑन एमर्जन्सी बेजीस हांवें करपा लायला. तेजे शिवाय पयलीं हांवें हेज्या पयलीं सांगिल्लें आसा, हांगा बस स्टँड पयशे ना म्हूण जे आमी बस स्टँड बांदपाचें आसा तें बंद उरता. आतां हाल्ली बाब नितीन गडकरी आयले, युनियन सर्फेस ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, तेजे कडेन हांवें मागलां तेन्ना तेणें म्हाका सांगलें तुका जाय जाल्यार आपूण 16 बस स्टँड बांदून दिता आनी I will make it world class. ते वर्ल्ड क्लास करपा खातीर 4 वा 5 आमची मेन आसा. तितून एक वास्को आसा, एक पणजे आसा, म्हापसा आसा आनी मारगांव आसा. ही 4 आसा आनी maybe Ponda, but 4 will definitely happen as a first phase. आनी म्हाका सगळे कडेन केल्लें जाय, कित्याक आमचे थिंगा फूल पयसो सेंटराचो येतलो, आमी एक पयसो ना घालता. पूण हें प्रपोजल आतां तेजी मांडावळ आमी केल्ली आसा. ना इलेक्शना पयलीं पसून पयलें लोकांक हांगा खूब त्रास जाता आनी लोकांचो त्रास खंय तरी दूर जावचो म्हणून आमी इमिडिएटली जिखून येतकूच आमी आमचे प्रयत्न स्टार्ट केले की हांगा बेगीन टारींग जावचें म्हणून आनी एट the same side रस्तो म्हणजे फूल बस स्टँडूय नवो जावचो म्हणून आमी हें जालें. काळांतरान आमचो ऑनरेबल आतां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जालो आनी खंय तरी आमी ताकाय रिक्वेस्ट केली. सो आमी पयलो एक वेगळो तरेचो बस स्टँड करपाक वताले, पूण खंय तरी आज खंय तरी तांचे इनिशिएटिवान खंय तरी आज गडकरीजीन आमकां एक 16 बस स्टँड, तातूंत भितर आमचो bus stand around world class bus stand जाता. म्हाका दिसता खूब बरें दिसता.